माचे वयले सगळे मानेस, माचे फुडले सगळे मानेस भावनो आनी भयणीनो, ह्या सभाघरांत उटंगाराचो पावस पडचो अशें म्हाका दिसता. आय विश इट रेन्स cats and dogs in this auditorium. It was Charlie Chaplin who said, I always like rain because nobody can see me crying. I feel, sir, a burst of tears. म्हाका मनसोक्त रडन अशें दिसता. दुखां हें सगळ्यांत व्हडलें तीर्थ अशें हांव मानतां. म्हज्या एका दोळ्यांत आनंदाचें दूख आसा जाल्यार दुसऱ्या दोळ्यांत दुख्खाचें दूख आसा. आनंद अशे खातीर ज्या आपुलकीन, ज्या आपलेपणान तुवें सत्कार केलो ताणें हांव सदगतीत जालां. म्हाका लॉर्ड्सा वयलो सौरभ गांगुली याद जाता. लॉर्ड्स जिखले तेन्ना शर्ट काडलो, तसो काडचो काय दिसता, इतलो आनंद म्हाका जाता. दुसऱ्या दोळ्यांत दुख्खाचें दूख आसा. कित्याक हो सुवाळो पळोवपाक म्हजो बापूय, म्हजी आवय, म्हजी प्रिय व्हडली भयण मिनाक्षी दिदी, म्हजो भावोजी भाई केणी, म्हजे कितलेशेच प्रतिशेश जाल्ले इश्ट आनी सोयरे हांगा नात म्हणून म्हाका खंत जाता. You know, when I was studying in IIM Ahmedabad, a learned professor told me, Mr. Naik, when you want to say yes, don't say no. Are you with me? म्हणजे तुका जेन्ना पळय हय म्हणपा जाय तेन्ना ना म्हणनाका. I said, sir, I'm with you, but can I add something? Go ahead. Sir, you should not say no when you want to say yes. तुमकां जेन्ना हय म्हणपा जाय तेन्ना ना म्हणनाका. हे म्हजे फ्रेंड जेन्ना आयले तुजो सत्कार करता, हांव नाका नाका म्हणलें ना. अती नम्रताय हें एक अहंकाराचेंच रूप अशें हांव समजतां. अती नम्र नाका नाका म्हाका नाका गो. बिकॉज आय मे सावंड स्नॉबिश, सर, आत्मप्रौढी सांगता अशें दिसत, बट आय ट्रुली डिजर्व दीस फेलिसिटेशन. बिकॉज यू आर नॉट felicitating person called Datta Naik. You are felicitating child of Goan Renaissance. You are felicitating child of time, modern time. You are felicitating a conviction, a philosophy, values. त्या खातीर म्हाका I deserve, because not me, this thought, this conviction deserves this felicitation. म्हज्या आजच्या भाशणाचे 3 वाटे आसात. पयल्या वाट्यान हांव कृतज्ञताय उक्तावंक सोदतां. दुसऱ्या वाट्यान हांव क्षमा मागपाक सोदतां आनी क्षमा करपाक सोदतां. आनी तिसऱ्या वाट्यान म्हज्या जिणेच्या तत्वज्ञाना विशीं थोडें सांगपाक सोदतां. हांवें सदांच म्हज्या बापाय विशीं कडूसाणेन बरयलां किंवा उलयलां. आज म्हजो बापूय दामोदर काशिनाथ नायक हाज्या म्हज्या जिणेंतल्या सकारात्मक योगदाना विशीं म्हाका सांगपाक जाय. 1935 ते 1985 50 वर्सां अखंड म्हज्या बापायन घास मारून धंदो केलो. आज ताचे हांव खांद्यार आसा म्हणून गिरेस्त म्हणून वावरता. वॉट एवर आय एम, आय ओ टू माय मदर. म्हजी आवय हो एक भरिल्लो कोळसो आशिल्लो. तेणें म्हाका प्रागतीक संस्कार दिले. तेणें म्हाका सांगलें, मूल्यहीन सुखासीन वृत्ती ही सुदृढ जिणेची बुन्याद जावपाक शकना. लक्षांत घेयात, मूल्यहीन सुखासीन वृत्ती ही सुदृढ जिणेची बुन्याद जावपाक शकना. To borrow Wordsworth's words, what he said towards his sister Dorothy, I may say, she gave me eyes, she gave me ears, she gave me heart, she gave me fears, she gave me sweet fountain of life. जिणेच्या आनंदाच्या झऱ्याचे वज्राचे कारंजे तिणें म्हज्या काळजांत रोयलें.
म्हज्यो 3 भयणी मिनाक्षी, शकू आनी तिसरी भयण जी म्हजी बापोल भयण बेला, जिका हांव भयणूच मानता. 3 भयणी, म्हजे भावोजी भाई केणी आनी दोतोर दिवाकर लोलयेकार हे म्हजे जिणेच्या बऱ्या वायट प्रसंगार म्हजे फाटल्यान रावले. तांचो मोग हांव केन्नाच विसरपाक शकना. म्हजी घरकान्न सुशांता ही म्हजी फक्त घरकान्न न्ही, म्हजी सखी, प्रिया, मैत्री, नर्स, दोतोर, समुपदेशक. जिणेक 2 फाटी अशें जालें की हांव मरतां काय वाचतां. ह्या वेळार सुशांतान जी म्हजी सेवा केल्या ती हांव विसरूंक शकना. म्हजे 2 पूत, म्हजे 2 धुवो, दत्ती आनी जिका हांव धुवे भशेन समजतां ती म्हजी सून सलोनी. म्हजे 2 पूत चिराग आनी जाका हांव पुता भशेन समजतां म्हजो जावय नीरज. म्हजी प्रिय नातरां रनिसा, रैना, रणवीर आनी रेहान हांणी म्हाका जिणेंत उपाट खोस दिल्या. हांवें म्हजे जिणेंत म्हजो कान पिळपाचो अधिकार फक्त 3 जाणांक दिलो. एक म्हजी व्हडली भयण जी ना ह्या संवसारांत, दिदी मिनाक्षी. दुसरी म्हजी धूव दत्ती आनी तिसरी म्हजी 6 वर्सांची नात रनिसा. राग आयल्यार रनिसा म्हाका म्हणटा, पप्पा तूं मेंटल. मेंटल म्हणल्यार कितें? मेंटल म्हणल्यार पिसो. तूं काय सांगलें रे? तुका साई मामान सांगलें. असो साई मामा मेंटल. आनी रनिसा जेन्ना पळय म्हाका पिसो म्हणटा, म्हाका खरें दिसता हांव पिसो. चिरागाचे आनी म्हजे संबंद इतले इश्टागतीचे. चिराग म्हणटा, पप्पा तुजी चुकता, तूं बुर्र. चिराग म्हाका जेन्ना पळय बुर्र म्हणटा, म्हाका दिसता खरेंच हांव बुर्र. हांवें जर म्हज्या बापायक बुर्र म्हणिल्लो हांव म्हज्या वेवसायीक जिणेंत यशांत म्हजो मेवणो दीप कारापुरकार हाचो खूब वांटो आसा. ताजो हांव गौरवपूर्ण उल्लेख करपाक सोदतां. थँक्यू दिपू. म्हजे कर्मचारी काणो, रामनाथ, सिनारी, श्रीकांत, आशीष, शरणू, सुमित, प्रवीण, गांवकार, सुप्रभात, सर्वानंद, पवन, मकरंद, प्रशांत, मारिया, स्वाती 1, स्वाती 2, बॅटी, पूनम, विरेन, सुरेन, दिलीप ह्या सगळ्यांचो हांव उपकारी आसा. तांकां हांव मना काळजांतल्यान दिनवासतां. म्हजे सारथी पिंटू आनी परशुराम, आमच्या घरांत काम करपी सुकांती, एल्लम्मा, पुष्पा, नागवेणी ह्या सगळ्यांचे हांव उपकार आठयतां. म्हजो मामा वसंत मामा दिवाळेक आपल्या नोकरांक ओवाळटालो. ह्या दिवाळेक ह्या सगळ्यांक ओवाळचें अशें म्हाका दिसता. आनी निमाणें म्हजे तुमी सगळे इश्ट हांकां हांव केन्नाच विसरपाक शकना. आमच्या इश्टागतीक सुक्ती येवची न्ही, आमच्या इश्टागतीक सदांच जोरगतच आसची. आमची इश्टागत शुक्ल पक्षांतल्या शुक्लेंदू चंद्रा प्रमाणे वाडत वचची. हांवें म्हजे जिणेंत म्हज्या फटकळपणा खातीर खूब लोकांक दुखयल्या, जाणीवपूर्वक आनी अजाणीवपूर्वक. आय थिंक मार्क ट्वेन सेड, इफ आय डोंट remember who said it, I said it in the name of Mark Twain. He said, if you feel you are a hammer, you consider everybody is a nail. हांवें जिणेंत अशें धरलें की हांव तुती आनी तुमी सगळे खेळ मारीत सुटलो. खूब फाटी चुकलें. हांवें जांकां दुखयलें तांचे हांव मना काळजांतल्यान क्षमा मागतां. म्हाका खूब त्रास दिले लोकांनी, खूब त्रास दिले. बकतशायो केल्यो, पुलीस कंप्लेनी केल्यो, टिका केली. ह्या सगळ्यांक हांव क्षमा करतां. भारतीय संस्कृतीची 2 मूल्यां, नमस्तुते नमस्कार करप आनी क्षमस्व मे. म्हणून एका वटेन कृतज्ञतायेन हांव कांय लोकांक नमस्कार करतां, दुसरे वटेन तांची क्षमा मागतां. Friends, I have always played technically correct cricket.
I have always played with straight bat. I have never gone on back foot. I have always played front foot. म्हणजे खाजगी व्यावसायिक आणि सार्वजनिक जिणेंत हांवें हायेस्ट स्टँडर्ड ऑफ मॉरॅलिटी आपणायल्या. म्हजी जीण हांवें स्पॉटलेसली क्लीन दवरल्या. म्हज्या स्वभावान तुमकां बौद्धीक अहंकार, इंटलेक्च्युअल एरोगन्स दिसूं येता, पूण म्हज्या अंतरंगात, अंतर्मनात एक बौद्धीक नंबळाय आसा. ज्ञानाची मर्यादा आणि अज्ञानाचें सार्वभौमत्व हांव मानतां. हांवें एके कडेन म्हणलां, जाका हांव गिन्यानाचो गर्भवास समजतालो तें म्हज्या अज्ञानाचें आकवारपण आशिल्लें हें म्हाका कळ्ळें. पानगळींत एक एक पान गळून निष्पर्ण जाल्ल्या रुखाची निष्पर्ण नबळाय म्हज्यांत येवूं दी. हांव बहुप्रसवा लेखक. म्हज्या बरपांत स्टायल आनी सबस्टन्स आसा, ओग आसा, फ्लो आसा म्हूण वाचपाक तें आवडटा. आनी चडशे म्हजे वाचक बायलो. खंय लग्नाक गेल्यार एक जाणटी बायल येता, तुज्या म्हाका आवडटा. एक तरणाटी बायल येता, तुका आवडटा. एक बाळान निकतेंच जाल्ल्या बायलेन म्हाका सांगलें, तुजी जाय काय जुय वाचलें. हांव प्रेग्नंट जाल्यार इतलें प्रसन्न दिसलें. हे फीडबॅक म्हणटकीर आनंद जाता. इश्टानो, भारतीय संस्कृती एकवचनी न्ही, भारतीय संस्कृती बहुवचनी. गणेश देवीनीच म्हाका सांगलें, भारताक पयलीं इंडिया म्हणनाशिल्लें, दे यूज्ड टू से इंडिया, प्लुरल. आमच्या संस्कृत श्लोकांनी चडसो अहम ना. अहम म्हणजे हांव. सहनव, सहनव पुनक्तू, सहनव म्हणजे आमी दोगूय. सर्वे, आमी सगळे. एकाच कडेन अहम आसा. अहम ब्रह्मास्मी, आय एम द ब्रह्मा. तो अहमाचें थंय उदात्तीकरण करता. आफ्रिका खंडांत उंबरू नांवाची एक भाशा आसा. त्या भाशेंत एक अशी म्हणणी आसा, हांव आसा कित्याक तुमी आसात. तुमी आसा म्हणून हांव आसा. जपानी भाशेंत हांवें अशें केलें, तशें केलें, अशीं वाक्यांत ना. हें म्हजे कडल्यान घडलें. प्रॉडक्ट, ताका आमी कलेक्टीव प्रॉडक्ट असो तो कॉन्सेप्ट. म्हाका दिसता म्हाका 80 वर्सांचें आयुश्य मेळचें आनी हांव तुमकां वचन दितां, 70 ते 80 ही जिणेंतली म्हजी दशक सगळ्यांत प्रॉडक्टीव आसतलें. इन टर्म्स ऑफ बिझनेस एक्सपान्शन, इन टर्म्स ऑफ बिझनेस कन्सॉलिडेशन, इन टर्म्स ऑफ लिटररी करियर्स, and in terms of socio-political activism. आज गोंयांत आनी देशांत जे चल्लां, जो धार्मीक मूलतत्ववाद पातळ्ळा, ताणें मन खंती जाता. पूण हांव निराशावादी न्ही. आय एम इटर्नल रॅशनल ऑप्टिमिस्टीक. आमचेर काळान एक जापसालदारकी दिल्या. डॉक्टर थरूर, डॉक्टर देवी, Vidod, Avdutbab, Dr. Leofar. We have to safeguard plural, diverse mosaic of Indian culture. We have to ensure that fundamentalist forces ruling Delhi, Panji, Lucknow and Mumbai are dethroned. We have to create grand narration. This grand narration should be such that fundamentalist narration of Hindutva should look irrelevant and redundant. हांव म्हजी भाशण म्हजे 3 आवडटे ऑथर तांचे कोटेशन सांगून सोंपयता. मिलान कुंदेरा, आल्बर्ट कामू आनी पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट. To quote Milan Kundera, I am celebrating the festival of insignificance. You said that. I am experiencing unbelievable lightness of being. I am experiencing unbelievable lightness of being.
I have mastered escape velocity to migrate from finite to infinite, from temporal to the timeless, from the moment to stillness, from knowledge to knowing, and from becoming to being. It's very important, becoming to being. Albert Camus said, winter is a second spring when every leaf wants to be a flower. I will add, and every flower wants to be a fruit. In my sunset year, twilight years, I wish and pray that every leaf on my tree becomes a flower, and every flower on my tree becomes a fruit. And I end my speech with those immortal lines of poet Robert Frost. The woods are lovely, dark and deep. The woods are lovely, dark and deep, and I have promises to keep. I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Thank you. Thank you. Thank you.